सर्व ईश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका फॉर्मने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. बहुमानेस्त थियोफिला, आमचे मध्ये घडून आयलेल्या संगतीची एक वर्दी सुरू तो स्वतः पळयल्ल्यानी आनी सुवार्ता परगट केल्ल्यानी आमकां सांगून दिल्ले प्रमाणे बरोवंक हाचे आदीं सबारांनी प्रयत्न केल्ले आसा. देखून हे मानेस्ता हो सर्व संगती मुळातावन सत्रायेन समजून घेतस तो एक मांडावळीन तुका बरोवंक हावी खुशी वेली. हाचे वरवीं तुका तोंडपाशी मेळिल्ली शिकोवण सत म्हूण हांव कथीत तुका सांगता. उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बरोवन गलिलेयाक पाटी आयलो. ताचे विशयांतली खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी गाजली. तो तांच्या सिनेगोगांनी शिकयत गेलो आनी समेस्त ताका नांवाडोवंक लागले. अशें आसता जेजू नाजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सवय प्रमाणे साबाताच्या दिसा तो सिनेगोगांत भितर सरलो. थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतस ताका इसाया प्रवादीच्या पुस्तकाचो कवळो हाडून दिलो. तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, कुर्ड्यांक दिश्ट, दणसतल्यांक सवकसाय बसोवंक, सर्वेस्परान दया मया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. वाचून जातस पुस्तक कवळन सिनेगोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिलें आनी तो बसलो. थंय आसलेल्या समेस्ताचे दोळे ताचेर खंचोन आसले. तो तांचे लागीं म्हणलो, आतां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालां. देवाचे उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, हांव पातयेतां जो कोण हांगासर तुमी बसोवन आसात, सबार जाणां लागशिल्ल्या फिरगेजितावन आयल्यात आनी थोडीं जाणां इल्ले पयशिल्ल्या फिरगेजितावन आयल्यात. जावंक पुरो थोडीं जाणां मणिपाल ह्या उडुपी ह्या पयशिल्ल्या गांवांत जावन तुमी हांगासर आयल्यात. तुमचो उद्देश एकच एक जावन आसा, हांवें देवाचें उतर आयकोंक जाय, देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक जाय आनी अशें देवाच्या उतरा वरवीं म्हजें जिवीत भोव सोबीत जावंक जाय. हांव तुमचे लागीं एक विनंती करता, ह्या घडी तुमी बसून आसले कडेच एक घडीभर तुमच्या दाव्या कुशीक आनी तुमच्या उजव्या कुशीक एक घडीभर पळया. कोण आसात तांकां एक हांसो दिया. आजकाल आमी मास्क घालता तशें आसता, हांसो दिल्यार कळना हांसो दिल्यात की ना ती म्हणून. जावं दी. अशें म्हणटा आसतना तुमच्या दाव्या कुशीक तुमच्या उजव्या कुशीक कोण बसला तांकां तुमची वळख ना. सबार जाणांक तुमची या तांकां वळख ना. म्हणजे आमी खंय खंय जावन आयल्या एकच एक कारणा खातीर आनी सांगाता बसल्या एकच एक कारणा खातीर, देवाचें उतर आयकोवच्या खातीर. सबार जाणांक म्हजी वळख ना म्हूण चिंता. म्हजें नांव कळीत आसा जावंक पुरो, पूण म्हजी वळख ना जाल्यार आमी पवित्र मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवंक हांगासर आयल्या. एक कुटुंब जावन सांगाता जमल्या आनी सांगाता आमी बसल्या. अशें म्हणटा आसतना जर तर तुमच्या कुशींत कोण आसली व्यक्ती तुमची भुरगीं जाल्यार या तुमचो पती ह्या पतीन जाल्यार तांची तुमकां वळख आसा, तांच्या विशयान कळीत आसा. कित्याक तुमच्या कुटुंबांत ती आसात. कुटुंबाच्या व्यक्ती विशयान आमकां कळीत आसा, जाणवाय आसा. कित्याक आमी सांगाता जियेता. सांगाता जियेत आसतना आमी उलयता. आमच्या कुटुंबांत उलोवणें आसता आनी उलोवणें केल्ल्या वरवीं आमी उलयल्ल्या वरवीं आमच्या कस्ता दुखा विशयांत दुसऱ्या विशयांत जाणवाय आमकां लाभता. कितें उणेंपण ताचें तें आसा, ताका कितें जाय
हाचे विशयांत आमच्या उलोवण्या मारिपात आमकां कळीत जाता. आमी उलयता म्हणटा आसतना सबार जाण मस्त उलयतात. सकाळीं सांजेर म्हणा उलयते रावतात. तांकां पुरासन जायना. तांच्या घरा आसलो व्यक्ती ताका आयकूंक जाता की ना गी म्हण चिंतिना. बगार उलयते रावता. ताका कितें जाल्यारय आमी उलयता. असले व्यक्ती आमकां पळोवंक मेळटात. आनी सबार जाण उलयनात. एक शब्द कसो आसाय, हांव बरो आसा, तितल्यार ताचें उलोवणें जालें. या तूं खंय वताय, हांव मार्केटीक वता, तितल्यार ताचें उलोवणें जालें. अशें सबार तरांचें उलोवणें आमकां पळोवंक मेळटात. तुळव्यांत अशें म्हणटात, येन्ना मागे बायत नेट बादकी. म्हणजे म्हजो पूत ताका उलोवंक कळटा, त्या वरवीं ताका बरेंपण लाभता. या तो जिवीत जिवंक शकता. या अनेक सांगणी अशी आसा, येन्ना मागलेना धोंडे मारला, म्हणजे ती मस्त उलयता. हें सर्व तुमकां कळीत आसा. उलोवणें आमच्या कुटुंबा जिवितांत आसा. अशें म्हणटा आसतना सबार जाण उलोवन दुसऱ्यांक बनयतात. या दुसऱ्यांक मोस करतात. आमी पळयता आमच्या जिवितांत. एक दाखले तुमच्या मुखार दवरचें जाल्यार राजकीय फुडारी सबार तरांची बसवणी ते करतात. आमकां तुमी वोट दिल्यार खंडीत जावन तुमचे ते रोड कितें आसा ते आमी बरें करता. या जे कितें उणेपण आसा सर्व तुमकां बरेंपण आमी पळयशें करता. या घरदार बरें करूंक आमी प्रयत्न करता. सर बरेंपण आमी करता म्हणून बसवणी करतात. पूण वोट मेळ्ळ्या उपरांत तांकां आमची वळख आसना. या आमच्या विशयान ते चिंतिनात. तशेंच एक घडीत म्हाका उगडास घेता. सबार तेंपा आदीं एका व्यक्तीन हांगा कोडयाळांत सबारांचे तरणाट्यांच्या विशयांत कळीत या ते कितें करनासात म्हणून तांच्या विशयांत खबर काडना आनी कोणाक काम ना तांकां आमी UAE या बैल्या गांवांत काम दिता म्हणून सांगून तांचे पयशे पुरा आपणावन तांकां मोस केले. एक घडीत म्हाका उगडास घेता. असली सर्व घडितां तुमकां कळीत आसात. हें सर जावचें उलोवण्या वरवीं. आज हाची वाचपां उलोवण्या विशयान आमकां कळीत करतात. कोण उलयता आयच्या वाचपांत, आयच्या वांजेलांत? मनीस गी न्हय. आयच्या वाचपांत, आयच्या वांजेलांत आमकां देव आमचे कडेन उलोवंक आशेता. देवाचें उतर आमकां मेळटा आनी देव आमचे सांगाता ताच्या उतरां मारिपात जिवंक आशेता. आनी अशें आमकां सर्वांक बरेंपण करूंक आशेता. 2019 इस्वेंत 2019 ह्या इस्वेंत पापा फ्रांसिसान सद्या काळाचो तिसरो आयतार देवाच्या उतरांचो आयतार जावन आसा म्हणून कळीत केलें. आनी आज जावन आसा सद्या काळाचो तिसरो आयतार. ह्या दिसा आमी देवाच्या उतराची नियाळ आमी करता. देवाच्या उतरा विशयांत चडीत जणवाय चडोवंक आमी आशेता. आनी जर तर आमी देवाचें उतर वाचता, देवाचें उतर आपणावंक आशेता, खंडीत जावन बरेंपण आमकां घडटा. हेंच आमी पळयता आयच्या पयल्या वाचपांत. पयल्या वाचपांत कितें जालें? इस्रायल प्रजा बाबिलोनाच्या त्या बंदणेंत आशिल्लें आनी थंयसर कस्तान थंयसर आशिल्ले. आनी सबार वर्सां उपरांत तीं परत येतात आपणाच्या त्या मोगाच्या त्या जाग्याक. ह्या खंयसर तीं जिवन आसली त्या जाग्याक तीं फाटीं येतात. आनी थंयसर आयिल्ल्या वेळार कितें पळोवचें? सर्व सत्यानाश जाल्लें. तांचें घर, तांचें घरदार, तांचें तेंपल. आनी ह्या घडी लोक रडटा. आमी इतले कश्ट काडन, वावंट काडन आमी घर बांदलें, आतां पळयतना कितेंच आमकां पळोवंक मेळना. आनी ह्या घडी एज्रा याजाक धर्मशास्त्र पुस्तक वाचता. सर्व तरणाट्यांक, सर्व वडिलांक सांगाता बसून अशें म्हणटा, आमी आज धर्मशास्त्र पुस्तक वाचया. आनी अशें ताच्या विशयान तो नियाळ दिता. दनपारां तावन सांजेर पर्यंत, तशेंच सकाळीं तावन दनपारां पर्यंत थंयसर त्या धर्मशास्त्रा विशयान तो तांकां कळीत करता आनी ताच्या विशयान विवर तो दिता. आनी त्या घडी लोक दुखां गळयता. कित्याक दुखां गळयता? त्या धर्मशास्त्रा पुस्तका मुखांतर देव तांकां कळीत करता. तुमच्या कश्टांत हांव तुमकां आदार दिता. तुमच्या कश्टांत हांव तुमच्या सांगातां आसता. भियेनाकात. बगार धैर्य जाणीनासतना म्हजो मोग तुमी करा, धैर्यान तुमी जियेया म्हणून
त्या पुस्तका मुखांतर देव तांकां कळीत करता आनी त्या संतोषान त्या दुखांच्या वेळार देव आसा, देव आमकां राखून व्हरता म्हण चिंतून तांच्या दोळ्यांतल्यान दुखां देंवतात, संतोषाची ही दुखां. सबार तेंपा आदीं हांव म्हज्या कामार आसतना एकल्यान म्हाका कॉल कर अशें म्हळें, फादर म्हजो डॅडी म्हजो पप्पा आस्पत्रेंत आसा, पिड्यांत आसा आनी थोड्याच दिसांनी तो मरण पावतलो, कित्याक ताजी पिडा भोव भिरांकूळ जावन आसा आनी केदळा मरता म्हण कळीत ना. पूण ताजी एकच एक आशा जावन आसा, मरच्या पयलें हांवें कुमसार जावंक जाय आनी उपरांत खुंगार घेवंक जाय म्हणली आशा. त्या देखून दये करून तुमी येजय. आनी अशें हांव गेलो त्या पिडेस्ताक पळयोवंक आनी हांव ताका भेटलो. कुमसार ताणें कर्ण, खुंगार ताणें सेवलो आनी ताच्या मुखां म्हळ्यार त्या दिसा पळयलो एक संतोश. कितेंगी एक वर्तेपण हांवें देखलां, कितेंगे आजाप हांवें देखलां म्हणलें तो संतोश ताच्या मुखां म्हळ्यार हांवें पळयलें आनी म्हाका संतोश भोगलो. पळया, ह्या संवसारांत सबार वर्स तो जियेलो जाल्यार केदार ताणें जेजूक सेवलो त्या घडी ताच्या मुखां म्हळ्यार संतोष. सासणाचें तें एक संतोश भरीत जिवीत लाभलें म्हणलो संतोष ताच्या मुखां म्हळ्यार पळयोवंक म्हाका मेळ्ळें. वय असलो संतोष त्या वेळार इस्रायलाच्या त्या परदेच्या मुखां म्हळ्यार आसलो, कित्याक देव तांच्या कश्टांत आदार दिता हें थंयसर तांणी पळयलें. तशेंच आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक कित्याक आयलो? सर्वांक बरेंपण करूंक, पिडेस्तांक गूण करूंक, तशेंच बंधन आसलेल्या सर्व व्यक्तींक सुटका लाभोवच्या खातीर आनी अशें समाधान शांती लाभोवच्या खातीर ह्या संवसाराक आयलो म्हणून हाचे वासाप आमकां कळीत करता. खंडी जावन जेजून ह्या संवसारांत सबार आजापां केलीं, ताच्या उतरां मारिफात सर्वांक बरेंपण ताणें केलें. प्रत्येक तरान आमी पळयता समारिया घराची ती स्त्री वायट जिणे ती जिवन आसली, पूण केदळा जेजू तिचे सांगाता उलयता, त्या उतरां मारिफात ताच्या जिवितांत बदलावण आयली. म्हणजे आजाप थंयसर देवाच्या उतरां मारिफात जालें. जाकेव एक व्यक्ती ताच्या जिवितांत खोटेपण आदार नासलो, वायट जिणी तो जिवन आसलो, केदळा जेजू ताका भेटलो आनी ताच्या जिवितांत बरेंपण आमकां पळोवंक मेळटा, ताच्या जिवितांत बदलावण आमकां पळोवंक मेळटा, कित्याक देवाच्या उतरां मारिफात आजाप थंयसर घडलें. जेजूच्या कुशींत थंयसर उंकाळ नासलो तो सोर देवाच्या उतरां मारिफात, जेजूच्या उतरां मारिफात ताका सर्ग लाभता, जेजू ताका सर्ग बसयता. म्हणजे देवाच्या उतरां मारिफात बरेंपण ताका लाभता. आमच्या जिवितांत जर तर आमी देवाचे उतार वाचता जाल्यार खंडी जावन देवाच्या बेसांव आमकां लाभता. सबारांनी म्हणचें आसा, हांव पडटा गेलो, या हांव सांतोनीच्या खोपेलाक गेल्लो, या पवित्र जाग्याक हांव गेल्लो, डिवायन मर्सी सेंटराक हांव गेल्लो आनी थंयसर आजाप घडलें, म्हज्या दुवेक बरेंपण घडलें, पिडा शिडा सर नापयस जाली आनी आज हांव संतोश भरीत जालां. म्हज्या घरा जावन येतलें तें घडीत, तुमच्या घरा जावन येतलें तें घडीत एका कोपेलांत, ह्या पवित्र मंदिरांत कशें हें घडीत घडटा? एकच एक कारणा वरवीं देवाच्या उतरां मारिफात, देवाच्या उतराच्या सक्तेन बरेंपण घडटा आनी त्या वरवीं देव आमचे मदें आसा म्हणून देव आमकां कळीत करता. सबार तेंपा आदीं हांव मध्य प्रदेशांत इंदोर म्हणल्या एका जाग्यांत आसलेल्या वेळार सिस्टर राणी मरियाच्या त्या जाग्याक हांव गेल्लो. भोव सोबीत जागो तो आनी तिका जिवेश मारल्या त्या जाग्यार एक सोबीत स्मारण आमकां पळोवंक मेळटा. त्या जाग्यार सोबीत तरान त्या जागो पळोवंक वेवस्था थंयसर केल्या आनी थंयसर सबार जाण वेतात आनी उपरांत तो जागो उतरून आमी गेल्यार तिचें एक धाकटुलें इगर्ज आमकां पळोवंक मेळटा, तिच्या नांवार बांदली एक धाकटुलें इगर्ज. आनी थंयसर भितर वता आसतना कितेंगे पवित्रता आमकां पळोवंक मेळटा. एक वर्ती मनीस ती, एक वर्ती सिस्टर आपणाची जिणी देवाक समर्पण दिल्ली जावन आसा आनी त्या काळार सर्वांनी केदार तिका जिवेश मारलें. सर्वांनी तिच्या विशयांत नियाळ करूंक, तिच्या विशयांत जाणवा जोडूंक प्रयत्न केले. ही एक व्यक्ती, एक सादी व्यक्ती जावन आसली.
हिने कशें आपणें जें जिवीत या आपणें जें जीव देवाक समर्पून दिलें. कस्ताच्या वेळार देवाक तिणें साक्ष कशें दिलें म्हणून नियाळ करनासल्या वेळार थंयसर आसली सर्व सिस्टरां ती खंयसर आसली त्या सर्व कॉन्वेंटाक ती वेतात आनी तिच्या विशयांत नियाळ करूंक प्रयत्न करतात. आनी एका कॉन्वेंटांत तिणें बरयल्लो पर्सनल डायरी तांकां लाभता. आनी त्या डायरींत पयल्या पेजींत बरयल्लीं उतरां ही जावन आसलीं. आयच्या सुवार्थेन आमी आयकलीं तीं उतरां. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. म्हणजे देवाच्या उतरां मार्फत तिणें वर्ती आजापा केली. देवाच्या उतरां मार्फत तिणें जिणी जिवंक प्रयत्न केले आनी अखेरेक तिजो तो जीवस देवाक समर्पण दिलो. म्हणजे देवाच्या उतरां मार्फत आमच्या जिवितांत आमकां धैर्य लाभता आनी बरेपण करूंक आमकां अवकाश लाभता. त्या देखून मागया सर्वेस्पर देव आमच्या जिवितांत देवाच्या उतरां मार्फत बरेपण करूंक उर्बा आनी बेसांवां लाभाशी करूं दी. आमची कुटुंबां भोव सुबीत करूं दी. फादर विजय मेनेजीस हांणी घडिल्लें एक सुबीत कंदार आसा, रूस म्हाका दी. खंडी जावन तुमी सबार फुटींक आयलां जावंक पुरो. आनी हाची उतरां अशीं आसात. रूस म्हाका दी तुज्या उतरांची, रूस म्हाका दी तुज्या सतांची. रूस म्हाका दी तुज्या उतरांची, रूस म्हाका दी तुज्या सतांची. रूस म्हाका दी उजवाडाची, रूस म्हाका दी पवित्र आत्म्याची. होय आमकां रूस जाय देवाच्या उतरांची आनी तवळ आमचें जिवीत भोव सुबीत जातलें. तर आज तुमकां सर्वांक एक होमवर्क हांव दिवंक आशेतां. हांव धाकटुलो आसतना टिचरांनी होमवर्क दिल्यार हांव एकलोच करतलो या आमच्या संगात जो कोण आसात आमीच करतले. हांव पूण आजकाल टिचरांनी होमवर्क दिल्यार पेरंट्सांनी होमवर्क करचें खंय कित्याक भुरगीं धाकटीं तांकां कळीत ना. त्या खातीर आज तुमी तुमच्या भुरग्यांचें होमवर्क करता आसतना म्हजी एक धाकटुलें होमवर्क तुमी करूंक आसा. कितें करूंक जाय तुमी सर्वांनी आज वंजेलाचो एक अध्यायपणी वाचूंक जाय. जावंक पुरो सा जुआमचो, सा मातेवाचो या सा मार्काचो या खंयचेय तुमकां वाचूंक मोन जाता तो वंजेल तुमी काडचो आनी एक अध्याय आज तुमी वाचूंक जाय. तुमच्या भुरग्यांक तुमी सांगा कित्याक आज आमी सद्याकाळचो तिसरो आयतार समारंभ आनी हो आयतार जावन आसा देवाचो उतरांचो आयतार. ह्या देखून अर्थ बरी तरान देवाचें उतर आमी वाचून देवाचे बेसांव आमी जोडया आनी आमचें कुटुंबां जिवीत भोव सुबीत करया.